हाय एवरीवन, देव बरो दीस दिवं सगल्यांक. एक कुशलकायेची खबर आसा. हांव लॉरी ट्रेवल्सो खेरीत पासून एक बरो न्यूज तुमच्या मुखार घेवन आयला. गोवन चॅपलन्सी स्विंडन घडोवन हाडटा एक सिंगींग कॉम्पिटिशन, मधूर ताळो. कितें सांगलां? मधूर ताळो एक singing competition, solo singing competition हे पाद्री भाव आनी हेर ऑर्गनायझर घडोवन हाडटात. हातूंत 100 अदीक भुरग्यांनी भाग घेतलेलो. 100 अदीक भुरग्यांनी हातूंत भाग घेतलेलो आनी हातूंत 18 जाण सिलेक्ट जाल्यात. बरे बरे कांतोरीस हातूंत सिलेक्ट जाल्यात आनी हाचे फायनल, मधूर ताळो हाचे फायनल तुमकां पळोवंक मेळटा तेरावेर मायाचे. कोणें चुकोवचें न्हय. हजार लोकांनी येवचें, पळोवचें, ह्या भुरग्यांक वाखाणचें, भुरग्यांक उर्बा दिवची, बरे बरे कांतोरीस तयार करचे. कोत्ता मधूर ताळो अशें फायनल जातलें तेरावेर मायाचे स्विंडन गांवान. सगल्यांनी येवचें, भुरग्यांनी, तांच्या आवय बापायनी, सोयऱ्या दायऱ्यांनी येवचें. उपोट लोकांक बरोवन हें कॉम्पिटिशन बऱ्या दर्ज्यार पावोवचें. हांव लॉरी ट्रवासो परत एक फावट गोवन चॅपलन्सी स्विंडन हांच्या नांवान काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा.